ह्या महिन्याच्या 7 ते 11 तारखे मजगती जावपी व्हॉलीबॉल टोर्नामेंटाची माहिती ग्लॅडस्टोन आल्मेदा हांणी पत्रकारांक दिली. माझ्या बायच्या नावान आनी भावाच्या नावान आनी टोर्नामेंट 2 मॅची इन्वायट केलेल्यो आमी आनी फर्स्ट प्लेस 30 प्लेयर आनी प्रायज जावन फर्स्ट 1 लॅक आनी सेकंड 70,000 बोथ सेमी लुजर 25,000. ऑल इंडिया लेवल म्हणजे 3 आउटस्टेशन प्लेयर आसतले प्रत्येक टिमीक 6 टिमी आसा. डिटेल्स डॉक्टर के ब्रदर्स, काक्रा सांताक्रूज, मागीर राधाकृष्णा उसगांव, सर्वंट आनी आमची 6 वरद 7. हे 6 टिमी आसा. तितून प्रत्येक टिमीक 3 ऑल ओव्हर इंडियेचो प्लेयर आसतले आनी बाकीचे आमचे लोकल गोवन्स आसतले. सो तितून तुमकां इंडियेक रिप्रेझेंट केल्ले बरे बरे प्लेयर सुद्दां पळोवपाक मेळटले, जशे की अश्वल राय बीन आसा. ते सारके त्या क्वॉलिटीचे प्लेयर तुमकां हांगा गोंयांत पळोवपाक मेळटले. आनी एक जवळ जवळ 3000 सिटींग कॅपेसिटीचो अरेंजमेंट आमी केल्लो आसा. म्हाका एक सिलेक्शन मेळ्ळो वचपाचें. पूण म्हाका टोर्नामेंट करता आमी तूं करता जाल्यार म्हाका फंडींग कोर ग्रावंड विदीन 4 days केलें फंडींग सगळें तेणें केलां आनी तेजे पायचे आनी तेजे भावाच्यान आमी एक पयलो कॉल गो केलो आनी सगळें एज अ Pogo Boys president, I like to thank Gladstone and all his supporters for supporting volleyball and making the tournament of mine, which already happened last week, grand success. आदल्या तेंपार तिसवाडी तालुक्यात सांताक्रूज हो व्हॉलीबॉला खातीर एक सक्रीय केंद्र कसो आशिल्लो आनी हळू हळू तो व्हॉलीबॉल हांगा कमी जालो आनी ताजें मुखेल कारण म्हळ्यार गोवा व्हॉलीबॉल असोसिएशनाची निश्क्रीयपणां अशें आदलो खडेगांठ प्लेयर मिलिंद बोडके हांणी मत उक्तायलें. कांयच तांकां येना, पूण ते केन्ना लोगो फनिया कितें आसता, कितें बरो इव्हेंट आसता पळय तेन्ना ते फोटो एक लायमलायट घेवपाक येता फुडें. तेच्या पयली कडेन ते प्लेयर केन्नाच तयार करिना. आनी असलो आतां इव्हेंट जाता पळय आतां व्हॉलीबॉल, तेन्ना ते रेफ्रीज बीन तांणी प्रोवायड करपाक जाय. तांचें कांय तातूंत लक्ष ना. म्हणून म्हाका दिसता की असोसिएशनान कितें तरी करपाक जाय, नाजाल्यार ते एक तरी सोडून दिवंक जाय आनी दुसऱ्याचें हातूंत दिवंक जाय. तांची एक लॉबी आसा कळ्ळें. ते अजून पर्यंत म्हाका दिसता इलेक्शन जाल्लें हांव पळयतां 30 वर्सां खेळटा, अजून पर्यंत ताणें इलेक्शन अशें करूंक ना. आपल्या भितर कितें मिटींग घेता, इलेक्शन करता, आपूण प्रेजिडेंट हो ट्रेजरर तो हे आपलीच बॉडी करता आनी अजून पर्यंत तांचो कांयच इनवॉल्वमेंट ना व्हॉलीबॉलान. हे आतां भुरगे जे तयार जाता न्ही ते आपले ओन हातून तयार जाता. म्हणटकूच म्हाका दिसता की असोसिएशन कितें तरी हातूंत पावल घेवंक जाय फुडें, नाजाल्यार एक तर सोडपाक जाय दुसऱ्यांक कोणाक चान्स जे क्लब्स रजिस्टर्ड आसा पळय तांणी मारता तशें म्हाका दिसता.